मिस्त्री पेडणे न्हंयबाग हांगासर. तर हो पारंपारीक जो रेती वेवसाय आहा हो आयज खंय तरी म्हयनोभर जालो आतां बंद पडलेलो. त्याचो इफेक्ट इतलो जालेलो की लोकांची हांगासर कामां उरलेली आसा. ह्या वेवसायाचेर कितलेशेच लोक डिपेंड आसा, जावं गवणो जावं आनी सगळें. तर सरकारान हे सगळें लक्षात घेवन बेगिनात बेगीन कायदेशीर रित्या ते चालू करून हो वेवसाय आमचो बेगिनात बेगीन चालू करून दिवपाचो. आतां अशें जालां की भायरच्या राज्यांतल्यान हांगासर जे एका पाट पास परमीट कांय ना, सरकार गोंयान रेंव हाडून इलिगली हांगा येता. पूण हांगासरले स्थानीक जे आमी आसा ते सायडीकूच रावले, पूण भायरसून रेंव येवन हांगासर ते जोडून वयता. पूण जे हांगासरले जे गोंयकार आसात तांकां हांगासर कांय हें ना, वेल्यू ना असो जाल्लो आसा. तर सरकारान हेच्या खातीर बेगिनात बेगीन दखल घेवन हो वेवसाय आमचो बेगिनात चालू करून दिवपाक. कित्याक आतां आनी एक 5 म्हयने उरले, मागीर फुडें पावस येयलो काय आनी कांय ना. तर बेगिना बेगीन चालू करून आमच्या एकदां पोटा पाणयाचो प्रश्न जो आसा तो सुरळीत चालू करून दिवचो. फावटी सांगला पूण त्यांनी आपूण तोय आमकां हेल्प करता, पूण कितें जाता तें खंय तरी मातशें कमी पडटा ते हेतून. तर सरकार तर कितें वयर कोर्टाचो आदेश आसल्या कारणान ते तोय कांय करूंक शकना न्हू. पारंपारीक आसा 20-25 होडयेकार आसा फक्त. अशें कोस्टल बेल्टाक पळोवंक गेल्यार एक 60-70 होडये जातले तेरेकोल खाडी. म्हणजे सगळी करची पारंपारीक हांगासरले तेरेकोलूच रिवर न्हू, तर अख्ख्या गोंयभरच्यान जे आसा बाकीचे शापोरा रिवर आसा जावं जुवारी मांडवी थंय सगळ्यांसून हांगा लिगली कितें आतां धंदो चालू जावचो. म्हणजे तो 30 30 दीस चलता, इलिगल आसलो काय तो खंय तरी 20 दीस चलता. तेजो आमकां खूब मार बसता. जे कायदेशीर पैसे भरपाक भरून 30 दीस धंदो करपाक बरो. तुम्ही लायसन्स सरकाराक अशें कितले फावटी निवेदन दिवन अप्लाय केल्लें, पूण सरकाराच्या बाजूनूच कांय तेची हालचाली जायना, खंय अधिकारी तेतून लक्षूच घालिना. पारंपारीक रेती वेवसाय एक आनी हे आमचे सगळे पारंपारीक म्हणटात तशे सगळेच रेंवेचेर डिपेंड आसलेले सगळे आमचे भाव. सो तुमी जाणा आसतले की आयज ह्या 2-3 दीस हांगासर कितें तरी प्रॉब्लम चालू आसा आनी सरकारान अशें आहा की कोर्टान आदेश दिला की रेंव काडप बंदी आसा, जेणे करून आमी आतां कितें जालें तर रेंव बंदूच दवरलेली आसा की आमी कायद्याचें पालन करून दवरलेलें आसा. तातूंत आनी एक टांगती तलवार म्हटल्यार आमचेर येयला की ते होडयो डिस्पोज करतात की आमी एक अशें की रीण करास काडून होडयो घेतल्यात आनी अशें की वेवसाय कर पोट भरच्या खातीर, पण ताचेरय आमचेर एक नुकसान भरपाय म्हणजे अशें जाता की रेंव काडपाकूय दिना आनी आसात ते होडयो फोडटात. की आमचेर एक अशें हें जालां की तातूंत ते दिसा आमी आमच्या कोणाक तरी एका ऑफिसराक फोन केलो की साहेब अशें अशें आसा की आमचे होडयो तरी साल्वार करात. तातूंत ताचेर एक उल्लेख असो जालो की तो होडयेचें हें करून दुसरोच कितें तरी अर्थ केलो की आमी म्हणटा की अशें करूं नाकात की ते अशें प्रसार माध्यमांतल्यान तुमकां सांगूंक सोदता की अशें बातमी करून तुमी दुसऱ्याचे वेन डायवर्ट करूं नाकात की जेणे करून आमकां खंय ना खंय तरी ताचो एक त्रास जाता की आयज हे सगळे आमचे रेंवकार भाव भयण आसात, हे कोण व्हडलो असो श्रीमंत ना, तो सगळे गरीब आसा आनी ह्या गरिबीक लागून आमी खंय तरी पोटाक लागून एक वेवसाय करता. ताचेर एक आमचें म्हणणें आसा की सरकार आमकां एक खात्री आसा सरकाराचेर की सरकार खंय ना खंय तरी हेचेर उपाय योजना काडटलो आनी ते कायदेशीर धंदो आमकां करून दितलो. नमस्कार, आमी आसात पोरस कडेन न्हंयबाग हांगा आसात. खरें म्हटल्यार गेल्या 2-3 दिसां पयच्यान हांगा जे जे होडी जप्त केल्ले 26 होडीचेर जी कारवाय करपाक म्हणून आयिल्ले आनी एक होडीचेर कारवाय केली, तेच्या उपरांत आमच्या डिपार्टमेंटाचे आयले आनी परतून गेले. सो एकंदर हांगाचे लोकांचें म्हणणें आसा की खंय तरी सरकारान तांकां कायदेशीर दिवचे की जेणे करून ते आमचे पोटा पाण्याचे जे प्रश्न आसा ते रेंवेचे हेतूरच आसा आनी ते खंय तरी लिगलायज करचे आनी तेंचे अशें डिमांड आसा. खुबशे टायमार जे आमचे तेरेकोल जी बेल्ट आसा न्हंयेचेर रेंव काडप आसता, पूण खंय तरी तेंचें म्हणणें आसा की आमी जे ह्या पारंपारीक हेतूनसून आयिल्ले आसा आनी हे खंय तरी आमकां आनी खंयचे जॉब आमकां मेळचे ना. सो त्या खातीर आमी खंय तरी आमी हेच आमचें काम आसा आनी त्या खातीर खंय तरी सरकारान आमचे खाली तेरेकोल न्हू तर पूर्ण गोंयभर जितले रेती वेवसायीक जे लोक आसात तेंच्या खातीर एक फुडाकार घेवचे आनी खंय तरी लिगलायज करचे अशें तांचें म्हणणें आसा. एकंदर हे जे पारंपारीक जे रेती वेवसाय करत आयिल्ले आसात तेंचे खंय तरी लक्ष घेवन सरकारान खंय तरी तांकां न्याय दिवचे. आतां हालींच तांकां जे जप्त केल्ले 2020 तेचेर एक्शन घेवपाक म्हणून हायकोर्टान हें केल्लें, पूण खंय तरी सरकारान ह्या ज्या लोकांचे सुद्दां पोटा पाण्याच्या प्रश्नाचेर खंय तरी लक्ष घालप खूब गरज आसा. प्रुडंटा खातीर पेडणेच्यान मकबूल माळगीमनी. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.